गोवा एथलेटिक असोसिएशन ह्या वर्सा 57वी गोवा स्टेट एथलेटिक चॅम्पियनशीप आयोजित करता आणि त्याच्या प्रेस कॉन्फरन्सा खातीर आज आमी हांगा जमिल्ले आसात. आमचे मदीं आसात गोवा एथलेटिक असोसिएशनाचे प्रेसिडेंट एडवोकेट नरेंद्र सावेकर, तशेंच हांव शैलेंद्र नायक सेक्रेटरी गोवा एथलेटिक असोसिएशन, तशेंच जॉयंट सेक्रेटरी सिनियर जॉयंट सेक्रेटरी आसात सोनाली शेटेकर आणि जॉयंट सेक्रेटरी एडवोकेट अखिल पर्रीकर. तुमकां सगळ्यांक परत एकदा येवकार दिता आणि हांव मागता प्रेसिडेंटा लागीं तांणी ह्या आमचे स्टेट चॅम्पियनशिपाचे ब्रीफ करचें. तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक येवकार. ही आयची प्रेस कॉन्फरन्स जी आसा ती गोवा एथलेटीक असोसिएशन जे गोंयच्या सगळ्या एथलेटिक्सा भितर खेळपी भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर एक खूब व्हडलो मोटिवेशनल फोर्स जावन आसा. त्या गोवा एथलेटीक असोसिएशनाचे वतीन जे आमी प्रत्येक वर्सा ही स्टेट चॅम्पियनशीप घेतात तेच्या संबंधान तुमकां म्हायती दिवपा खातीर तुमच्या माध्यमांतल्यान आनीक सगळ्या भुरग्यां पर्यंत आनी लोकां पर्यंत हें पावपा खातीर म्हणून आयची प्रेस कॉन्फरन्स आसा. गोवा एथलेटीक असोसिएशन एक रिकॉग्नायज्ड बॉडी आसा. ही आमचे जे ऑल इंडिया फेडरेशन आसा त्या फेडरेशना कडेन अटॅच्ड आसा, ताका एफिलिएटेड आसा आणि त्याच्या माध्यमांतल्यान ज्यो आमचे प्रोग्राम्स जातात, एक्टिविटीज जातात, तातूंतली सगळ्यात म्हत्वाची एक्टिविटी म्हणजे ही आमची स्टेट चॅम्पियनशीप. ह्या वर्साची 57th गोवा स्टेट एथलेटीक चॅम्पियनशीप ही ह्या वर्सा 30th जुलै टू 1st ऑगस्ट ही जावपाची आसा. आणि ह्या स्टेट एथलेटीक चॅम्पियनशिपीचें आमी नांव जें आसा तें आमचे गोंयचे आदले मुखेलमंत्री आनी आदले गोंय सेंटराचे रक्षा मंत्री भौमानेस्त आमचे मनोहरभाई पर्रीकार यांच्या नांवान खरें म्हणजे आमी ताका स्टेट एथलेटीक चॅम्पियनशिपीक नांव दिल्लें आसा. आणि म्हणून ही स्टेट एथलेटीक चॅम्पियनशीप जी आसा इट इज हेल्ड इन द मेमरी ऑफ पद्मभूषण डॉक्टर मनोहर पर्रीकर. आणि ही 30 जुलै ते 1 ऑगस्ट अशी ही स्टेट 3 दिसां खातीर स्टेट चॅम्पियनशीप ही बांबोळी जावपाची आसा. आणि त्या निमतान गोंयभरांतल्यान सगळ्या वेगवेगळ्या स्कुलांतल्यान एथलीट्स आसतले, तरणाटे आसतले, जेंकां ह्या सगळ्या हातूंत पार्टिसिपेट जावपाची उमेद आसा, अशे वेगवेगळे एथलीट्स आसतले. हे सगळे जाण ह्या माध्यमांतल्यान पार्टिसिपेट जावपाचे आसा. पूण गेली इतली वर्सां जे आमी ऑर्गनायज करतात तातूंत सुद्दां आमी पळयतात की प्रत्येक वर्सा नंबर आमचो जो आसा वाडत आसा. आणि गोंयांतल्यान जायते एथलीट्स जे आसात जे फुडें वतात हेचें एक सगळ्यात व्हडलें कारण जर कितें आसत जाल्यार स्टेट एथलेटीक चॅम्पियनशीप, जी एक सगळ्यांक खरें म्हणजे एक तांकां मोटिवेट तर करताच, पूण त्याच बरोबर तांकां एक सगळ्यांक ग्रावंड तयार करून दिता की तातूंतल्यान ते मनीस घडटात, भुरगे आमचे एथलीट्स घडटात आनी ते फुडें वतात. ह्या स्टेट चॅम्पियनशिपा भितर जशें हांवें म्हटलें की सादारणपणान गोंयभरांतल्यान 2000 एथलीट्स हे स्कुलांतल्यान आसतले, कॉलेजींतल्यान आसतले, वेगवेगळ्या इन्स्टिट्यूशनांतल्यान आसतले, जेंकां उमेद आसा हातूंत पार्टिसिपेट जावपाचे अशे आसतले. अशे सगळे जाण ह्या हातूंत पार्टिसिपेट जावपाचे आसात. हातूंत वेगवेगळे इव्हेंट्स आसतले ज्या संबंधान ते डिटेल्स जे आसात ते आमच्या प्रेस नोटा भितरूय आसात आणि ते म्हायती जी आसा ती जाय जाल्यार तुमकां मागीरूय ताच्या संबंधान आमी दितात. पूण हातूंतल्यान एक गजाल आमकां दिसता की ही जी स्टेट एथलेटीक चॅम्पियनशीप आसा ही जी 57th आसा आणि 57th आशिल्ल्या कारणान इतल्या वर्सां कंटिन्युअसली ही स्टेट एथलेटीक चॅम्पियनशीप आमी जेन्ना घडोवन हाडटात तेन्ना लक्षांत येतलें की तेजो कितलो रीच गोंयच्या सगळ्या वाठारा भितर म्हणजे पेडणे सावन काणकोण मेरेन गांवांनी स्कुलांनी सगळ्या कडेन हेचो आसा. आणि गोवा हांगासर आशिल्ले आमचे जे ऑफिस बेरर्स आसात ते ऑफिस बेरर्स आसतले, गोंयभरांतले आमचे जे सगळे ह्या एथलेटीक असोसिएशनान जोडिल्ले आमचे वांगडी आसतले, त्यांच्या माध्यमांतल्यान ही एथलेटीक चॅम्पियनशीप जी आसा एक सक्सेसफूल अशा पद्दतीची एथलेटीक चॅम्पियनशीप आमची जाता. त्याच बरोबर आमची आनी एक प्रोग्राम जो आसा तो सगळ्यात व्हडलो प्रोग्राम जो आसा आणि तो प्रोग्राम म्हणजे 37th वेस्ट झोन एथलेटीक चॅम्पियनशीप. ही 37th वेस्ट झोन एथलेटीक चॅम्पियनशीप जी आसा ही गोंयांत जाता. आणि ह्या एथलेटीक चॅम्पियनशिपा भितर आमच्या वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान जे एथलीट्स जे आसा ते पार्टिसिपेट जावपाचे आसात. आणि तातूंत जे मेन करून सगळ्यांक सांगपा सारकें म्हणजे सादारणपणान आमचो अनुभव असो आसा की 2 ते 2.5 हजार एथलीट्स ह्या सगळ्या हातूंत पार्टिसिपेट जावपाचे आसात. म्हाका दिसता तो नंबर एक वेळ वाडूंक शकता.
कारण ज्या पद्दतीन गोंयान येवपाची लोकांची उमेद आसा, ज्या पद्दतीन एथलीट्स येवपाक सोदतात ते जर पळयत जाल्यार अशा पद्दतीचो हो नंबर जो आसा तो वाडूंक शकता. ह्या हातूंत सादारणपणान 2,500च्या वयर एथलीट्स पार्टिसिपेट जातले. तातूंत कोचीस आसात, टेक्निकल ऑफिशियल्स आसतले, स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेटर्स आसतले, हे सगळे जाण पार्टिसिपेट जावपाचे आसात. ह्या एथलेटीक चॅम्पियनशीपी भितर जे वेगवेगळे स्टेटींतल्यान येवपाचे आसात वेस्ट झोन एथलेटीक चॅम्पियनशिपा भितर, तातूंत गोवा आसत, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, दादरा अँड नगर हवेली, दमण अँड दीव ह्या सगळ्या स्टेटींतल्यान खरें म्हणजे एथलीट्स जे आसात ते हातूंत पार्टिसिपेट जावपाचे आसात. ह्या वेगवेगळे इव्हेंट जे आसात ते एथलेटीक चॅम्पियन वेस्ट झोन एथलेटीक चॅम्पियनशिपा भितरूय आसतले. तातूंत अंडर-14 बॉयज अँड गर्ल्स, अंडर-16 बॉयज अँड गर्ल्स, अंडर-18, अंडर-20 अशा पद्दतीचे वेगवेगळे इव्हेंट जे आसात ते सगळे जावपाचे आसात. आयज आमी पळयतात की गोंयान एथलेटिका भितर सुद्दां एक आपलें नांव जें आसा तें गोंयान तयार केल्लें आसा. आनी म्हणून गोंयच्यान जायतीं भुरगीं जीं आसात तीं फक्त भायल्या स्टेटींनी न्ही जाल्यार जगभरा भितर सुद्दां सगळ्या कडल्यानी गोंयाक रिप्रेझेंट करता, मेडल्स मेळटात, ही आमकां सगळ्यांक अभिमानाची गजाल जावन आसा. ह्या स्टेट एथलेटीक चॅम्पियनशिपाची तयारी जी आसा ती आमची चालूच आसा. पूण त्याच बरोबर वेस्ट झोन एथलेटीक चॅम्पियनशीप जी जावपाची आसा तेजे भितर आमकां जेंचे कडल्यान कोऑर्डिनेट करता, जेंचे कडल्यान आमकां सपोर्ट मेळटा, तातूंत एथलेटीक फेडरेशन ऑफ इंडिया आसत, गोवा सरकार आसत, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आसत, त्याच बरोबर वेगवेगळे एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन्स आसात, टेक्निकल ऑफिशियल्स आसात, व्हॉलंटियर्स आसात, हे सगळे जाण ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यांतल्यान खरें म्हणजे वेस्ट झोन टेक्निकल आमची चॅम्पियनशीप आसा ती जावपाची आसा. आमी ह्या माध्यमांतल्यान ही चॅम्पियनशीप जावची म्हूण ज्यांनी आमकां सगळ्यांनी सपोर्ट केला, आमकां सहकार्य केला, सगळ्यांत पयलीं म्हणजे आमी इनफॅक्ट आभार मानपाक सोदता की आमचे जे एथलेटीक फेडरेशन ऑफ इंडिया जी सगळ्यांत व्हडली बॉडी आसा त्यांनी आमकां एक कोऑपरेट केलें, त्यांनी उलो मारलो, त्यांनी सहकार्य केलें. तातूंतल्यान खरें म्हणजे वेस्ट झोन चॅम्पियनशीप जी आसा ती आयज गोंयांत घडून येता. म्हणून तेंचे आमी खरें म्हणजे तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी हेचे आभार मानता. त्याच बरोबर आमचे गोंय सरकाराचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर डॉक्टर रमेश तवडकर यांच्यांनी खरें म्हणजे जेन्ना आमी तांकां एप्रोच जाले की अशा पद्दतीचो एक व्हडलो इव्हेंट गोंयांत जाता तेन्ना तुमचो सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट जाय. तेन्ना आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसात, ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसात आनी रेडिली ते एग्री जाले आनी त्यांनी आमकां सपोर्ट करता आनी त्यांनी कोऑर्डिनेट करपाच्या नदरेंतल्यान सुद्दां जायतो सपोर्ट जाय तो आमकां दिल्लो आसा. त्याच बरोबर आमचे डॉक्टर अजय गावडे जे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवाचे डायरेक्टर आसात ते स्वता आसतले. जेंचे कडेन आमी आतां पर्यंत पावल्यात ते वेगवेगळे इन्स्टिट्यूशन्स आसात, एथलीट्स आसतले, व्हॉलंटरी ऑर्गनायझेशन्स आसतले, त्यांनी सगळ्यांनी आमकां उमेद दाखयली आसा की गोंयान अशा पद्दतीचो हो इव्हेंट जाता आनी तातूंत आमचे सगळ्यांचें निश्चितपणान सहकार्य आसतलें. आनी म्हणून आमी पळयतात की गोंया भितर आयज हे दोन मेजर इव्हेंट्स म्हणजे एथलेटिक्साच्या भितर एक इव्हेंट जो आसा तो 57th आमची गोवा स्टेट चॅम्पियनशीप आनी त्याच बरोबर जी मागीर तेजे उपरांत जी नोव्हेंबरान जावपाची आसा, सप्टेंबरान जी आमची जावपाची आसा ती म्हणजे आमची वेस्ट झोन चॅम्पियनशीप. ह्या दोनीची आमी जर पळयत जाल्यार मोठो इव्हेंट गोंया भितर जावपाचे आसात, वेगवेगळे एथलीट्स पार्टिसिपेट जावपाचे आसात. तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी खरें म्हणजे सगळ्यांक एथलीट्स आसतले, एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स आसतले, व्हॉलंटियर्स आसतले, जे कोण हातूंत पार्टिसिपेट जावपाक सोदतात ते आसतले, तांकां सगळ्यांक उलो मारता की त्यांनी सगळ्यांनी हातूंत पार्टिसिपेट जावचे, त्यांनी आपलो सपोर्ट करचो आनी त्याच बरोबर येदे व्हडले इव्हेंट्स बऱ्या पद्दतीन जावपा खातीर जे आमकां सहकार्य करपाक सोदतात, जेंचे कडेन आमी एप्रूव जातले त्यांनी आमकां सहकार्य करचें की तातूंतल्यान खरें म्हणजे हे इव्हेंट सक्सेसफूल जावपाक शकतले. आनी म्हणून एक सगळ्यांक रिक्वेस्ट तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी अपील करता हे दोनूय इव्हेंट्स जे आमचे आसात ते गोंयांत जातले तेन्ना तातूंत सगळ्यांनी वांटेकार जावचे, सपोर्ट करचो आनी आमकां सक्सेसफूल करपा खातीर आमकां हेल्प करची अशें आमी ह्या निमतान मागपाक सोदता. गोवा स्टेट चॅम्पियनशीप आनी कोण उलयता? गोवा स्टेट चॅम्पियनशीप आहा पळय, कॉलेज आनी स्कूल थ्रूच पार्टिसिपेट करचें पडटा वा इंडिविज्युअली पार्टिसिपेट करूंक मेळटा? सगळे जाण पार्टिसिपेट जावं, इंडिविज्युअल पार्टिसिपेट आनी हेजे पयलींच जाल्ले आसा. इवन क्लब सुद्दां पार्टिसिपेट जाता. आमच्यो डिफरंट एज कॅटेगरीज आसा. अंडर 8, अंडर 10, अंडर 12, अंडर 14, अंडर 16, अंडर 18, अंडर 20 आनी सिनियर कॅटेगरी अश्यो वेरियस कॅटेगरीज आहा ज्यो स्टेट चॅम्पियनशिपाक आसा.
ताजी कट ऑफ डेट आमचे जे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स आसा तातूंत बरयल्ली आसा. कोणाकूय समज वचपा जाय जाल्यार आमची www.goaathletics.com ह्या वेबसायटीर वचचें. थंय रुल्स रेग्युलेशन आसा, कट ऑफ डेट्स दिल्ल्यो आसा त्यो पळोवच्यो आनी थंयच ऑनलायन रजिस्ट्रेशनूच जाता. ऑफलायन रजिस्ट्रेशन ना, ओन्ली ऑनलायन रजिस्ट्रेशन. Registrations are already open from 25th of June. They will close on 23rd of July midnight. प्रायस कितें आसतलो सर? कॅश आसतलो काय कितें? So ही जी स्टेट एथलेटिक चॅम्पियनशीप आमी जी घडोवन हाडटा ती एक क्वॉलिफायींग उरता फॉर ऑल नॅशनल झोनल ज्यो चॅम्पियनशीप जाता एथलेटीक फेडरेशन ऑफ इंडियाच्यो. ताका ही एक क्वॉलिफायींग म्हणजे ही खेळना जाल्यार तुका झोनलाक किंवा नॅशनलाक पार्टिसिपेट करपाक मेळना. आणि ह्या जे चॅम्पियनशीप आसा हातूंत आमी इलेक्ट्रॉनीक टायमींग म्हणजे फोटो फिनिश म्हणटा ताका टायमींग स्कोर्स आनी रिजल्ट सिस्टम जो आसा म्हणजे जो इलेक्ट्रॉनीक सिस्टम आसा इवन जे तूं थ्रोज मारता ताचे डिस्टन्स मेजरींग आसा जे जशे ऑलिंपीक स्टँडर्ड्स आसता इलेक्ट्रॉनीक मेजरमेंट तशें इलेक्ट्रॉनीक मेजरमेंट ह्या चॅम्पियनशिपीक जाता. आमी प्रत्येक पोरुच्यान म्हणजे लास्ट इयरच्यान आमी प्रमोट करपा खातीर एथलेटिक्स प्रत्येक कॅटेगरीक एक बेस्ट एथलीट म्हणून सिलेक्ट करता आनी ताका आमी कॅश प्रायज दवरता. ताज्या भायर प्रत्येक इव्हेंट म्हणजे जवळ जवळ 200 इव्हेंट ह्या हाज्या अंडर जाता. प्रत्येक कॅटेगरीन रनिंग आसतलें, जंपींग आसतलें, थ्रोईंग, ताज्या भितर मागीर 100 मिटर, 200 मिटर, 400 मिटर प्रत्येक कॅटेगरीक वेगवेगळे इव्हेंट आसात. प्रत्येक कॅटेगरीक मेडल्स दिता आमी, मेडल सर्टिफिकेट आनी कॅश प्रायज टू द बेस्ट एथलीट्स इन ईच कॅटेगरी. सर इनॉग्रल सेरेमनी कोण प्रेझेंट असतले चीफ गेस्ट? दोन्ही इव्हेंट जे आसा तो एक इव्हेंट जो आसा तो आमचो स्टेट चॅम्पियनशीप आसा आनी दुसरो वेस्ट झोन आसा. आमी रिक्वेस्ट केलो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सर, ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर सर तांकां की त्यांनी तातूंत उपस्थित रावचें म्हणून. अजून टायम आसा म्हणटलो जाल्यार फायनल जाता. तुमच्या चॅम्पियनशिपाक मेडिकल पार्टनर कोण आहा? DHS डायरेक्टर सर खुबशे एथलेट्सांक गव्हर्मेंट जॉब मेळटा की डेट आहा तुमचे कडेन? टील डेट कितके मेळा ते? एसएजी कडेन आसा आमचे कडेन आसा तो आमचे कडेन जे पार्टिसिपेट जातात आमकां तितूंत आमी डेट घालपाक शकता. पूण ओवरऑल डेटा जो आसा तो एसएजी कडेन आसा. ओके सर. थँक्यू.